फातोर्डाचे आमदाराक खबर ना, खबर आसा म्हणून तुका हांवें पयर स्टेटमेंट दिल्लो न्हय की तो प्रोजेक्ट जे दवंड्यार वेकंट स्पॉट्स आहात, वेकंट प्लॉट्स आहात, थंय NDA म्हणून नोटिफाय करचे म्हणून नॉन डेव्हलपमेंटल एरिया अंडर 39A आनी हें बाब दिगंबर कामतीन आनी दामू नायकान दोगांनी वचून विश्वजिताक सांगचें. म्हाका विश्वजीत मेळना आनी म्हजे कडेन विश्वजिताचे संबंद ना. तांचे बरें आहा, ते तांचे पक्षान आहा आनी ते सामके पुजा बिजा करपाक बरोबर वतात. पयर आषाढी एकादशीक दामू नायक हांगा साखळे ते खंय ते साखळे मरते साखळे पुजा करता दिश्टी पडटा. सो पुजा करतना हें सांगचें लोकांचे खातीर ती नॉन डेव्हलपमेंट एरिया 39A अंडर डिक्लेअर करची. हो इशू हांवें PDAन पयर दिगंबर कामत आसतना रेज केला. थंय मिनीट करपाक लायला. हें म्हजें सजेशन म्हूण घालचें PDAंतल्यान तें चीफ टावन प्लॅनराक आनी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग बोर्डाक हें सजेशन म्हणून वचचें म्हणून. हें दिगंबराक याद ना जाली, आपल्याक खबर ना म्हणटा, कितें खबर ना म्हणटा. तो आसतनाच केल्लें हांवें आनी आतां जर ताका विसर बी पडटा जाल्यार एक लेटर करून विश्वजीत राणेक दिता आनी तें लेटर तुमकां आतां हँड ओवर करता. आतांच दिता की बाबा दवंड्यार आसा त्यो एरिया वेकंट प्लॉट्स जे आहात ते सगळे नॉन डेव्हलपमेंट एरिया म्हूण करच्यो. पत्रे काडपाचे बी ल्हान जाली वस्त. हांव म्हणटा कितें, नॉन डेव्हलपमेंट एरिया आसा तशें ग्रीन दवरया. लेट्स प्रिजर्व दवंडे फॉर पॉस्टेरिटी. हां, सो क्लियर न्ही. हांव म्हजें लेटर दिता, तांणी ताचे कडेन करून हाडची. करून हाडपाचें काम तरी ताजें. तो मंत्री आहा, दुसरो प्रदेशाध्यक्ष आहा आनी हे तांचेच तट्टू. हे जे वतात पळय मोर्चा घेवन ते कोणाचे मनीस, ते आमचे मनीस, ते कोण नागरीक, ते तांचेच BJPचेच ते जॉयंट वेंचर मरे. ते आतां इलेक्शन लागीं आयलां, जॉयंट वेंचर तयार जाता. एक मागीर ताका खंयचे पार्टीचो सिंबॉल हाडून दितलो तो, ते दितात तशें. आनी गोंयचे जनतेक आनी फातोर्डेचे जनतेकूय खबर आहा. म्हजो जर इनवॉल्वमेंट आहा त्या प्रोजेक्टान खंयचोय जाल्यार हांव हें लेटर दिना. आनी म्हजो इनवॉल्वमेंट आसाच, फायनान्शियल इनवॉल्वमेंट जर आसा जाल्यार हेंच लेटर वापरून ते प्रोजेक्ट बंद उडया मरे. हांवूय न्हिदलो सोमतोच. BJPक काय म्हाजो मोग ना. कित्याक करतले, करता ते मेळना म्हाका. तशेंच ते फक्त करता तें कित्याक आतां पावस आयला. पावस येतकच मागीर आतां जशें अळमी येता तशें 5 वर्सां जाल्लीं आहा. इलेक्शन जावपाचें आनी इलेक्शनाक तांची तयारी आहा.